तुझे मरण जीवन कोणामी समरमता सुरती जीवना तुझा आम्ही भागिदार. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. जेजू बाळकाक मान करूंक, ताची ससाय मागूंक, ताका अर्गां दिवंक आनी हे फेस्त आचसूंक हांगासर आमी सांगाता जमल्या. ह्या फेस्ताचो संदेश जावन आसा, हा कितलें बरें भावा भयणी बरी जियोवचें. आमचे जिवीत संतोश बरी जाय जाल्यार आमी देवाक लागीं सरी जाय आनी आमी स्वादमानाचे मनीस जाय, सेल्फ कंट्रोल्ड पर्सन. आनी आयच्या पयल्या दिसा, नोवेनाच्या पयल्या दिसा आमी स्वादमाना विशयंत नियाळ करतले. ह्या वरवीं देवाची सकत, देवाचें बळ, देवाची कृपा आपणाशी करतले. त्याच जेजू कडेन आमी मागया, आमचे जिवीत नंद जावं दी. आमच्या जिवितांत जाय जाल्ल्यो सोर गरजो तसो देव आमकां फावो करून दी. म्हण केल्ल्या पथकांची दुखदर्या देवा कडचें बोगसाने मागया. आमची काळजां नितळ करन हे मिसाचें बलिदान भेटोवंक आमी मुखार सरया. हांव पातकी सपदीदारा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उसार सांगता. मनान चिंतून तोंडां उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या बसून बेगीन सदां संवकार मुरये सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनाती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक फावो. आमेन. प्रीतीच्या बापा जेजूच्या भोव पवित्र नांवाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडून केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांत ताची गोडसाण साकोन दादोशी जावंक आनी सरकार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बसयलेली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां फावय म्हूण आमी मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे समें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. सांत पावलून कोरीत घरांक बरयल्लें पयलें पत्र. देवाक महिमा दिया. हांवें कितें करयेत म्हूण तूं म्हणशी, पूण हांव कितें करतां तें सक्कड म्हज्या बऱ्याक पडना. हांवें कितेंय करयेत वय, पूण कित्याचोच हांव गुलाम जावचो ना. काण पोटा पासत आनी पोट काणा पासत म्हणलें नीज. पूण हें आनी तें दोनी देव एक दीस नास करतलो. कूड व्यभिचारा पासत न्हय, ती सुम्या पासत आनी सुमी कुडी पासत.
देवान सुम्याक मात्र मेल्ल्यांतलो जिवंत उठयलो न्हय, बगार आमकांय तो आपल्या सक्तेन उठयतलो. तुमच्यो कुडी क्रिस्ताचे सांदे म्हूण तुमी नेणांत घे, तर क्रिस्ताच्या कुडीचे सांदे घेवन वेश्याश्रियेचे सांदे करीत घे. बिलकुल नजो. वेश्याश्रियेक एकवाडटा तो तिचे संगी एक कूड जाता म्हूण तुमी नेणांत घे. पवित्र पुस्तकां म्हळ्यार ती दोगी एक कूड जातली, पूण कोण सुम्याक एकवडटा तो ताचे संगी एक आत्मो जाता. तर व्याभिचारता म्हणून पळापळ घेया. मनीस आदारता तें हर एक पाताक ताच्या कुडी भायर तो करता, पूण व्याभिचाराचे पाताक आपल्या कुडी विरोध तो करता. तुमच्यो कुडी पवित्र आत्म्याची मंदिरां म्हूण तुमी नेणान घे. तसो आत्मो तुमचे थंय वस्ती करता न्हय. देवानच ताका एक देणे कसो तुमकां दिला. तुमी तुमचीच आस्त न्हय, वर्तें मोल दिवन तुमकां विकतें घेतल्यात. देखून तुमच्या कुडीक देवाक महिमा दिया. देवाचें उतार हें. देवाची सर्वे स्पोर्ट तुमचे सोवे आसो. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता.
जेजू पवित्रत्म्यान भरून योर्दान तळी तावन पाटी परतल्या फरा त्याच आत्म्याच्या प्रेरणा काल अरण्याक गेलो आणि थंय तो 40 दीस पर्यान आसलेल्या वेळार देवसार ताका नाडीत आसलो. त्या दिसांनी ताणें कितेंच पोटाक घेतलें ना, देखून ते दीस काबर जातच ताका भूक लागली. तो वळ देवसारान ताका सांगलें, जर तूं देवा सोपूत तर फातर उंडो जावं म्हणून फरमाय. जेजून ताका जाप दिली. पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, मनीस उंड्यान मात्र जियेना. उपरांत देवसारान ताका वयर उबारून व्हेलो आनी एक खिणा भितर संवसाराची सर्व राज्यां दाखोवन म्हळें, ह्या सर्वांचो अधिकार आनी तांचो वैभव हांव तुका दितां, कित्याक हो अधिकार म्हजे स्वाधीन सोडला आनी म्हाका खुशी आसा ताका हांवें तो दिवयेत. तूं म्हाका नमस्कार करशी जाल्यार हें सर्व तुजेंच जातलें. जेजून ताका जाप दिवन म्हळें, सर्वेस्पराक तुज्या देवाक आराधन कर, ताचे एकल्याची मात्र सेवा कर, अशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा. उपरांत देवसारान ताका जेरुसलेमाक व्हेलो आनी देवळाच्या शिखराचेर उबो कर म्हळें. जर तूं देवा सोपूत तर हांगा तावन सकला उडी मार, कित्याक पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, तुका शाबीत राखच्याक तो आपल्या दुतांक ताकीद दितलो आनी तुजो पांय पत्राक आदळनाशें ते तुका आपल्या हातांनी उखल धरतले. पूण जेजून ताका जाप दिली, पवित्र पुस्तकी मुळां सर्वेस्पराची तुज्या देवाची परिक्षा करिनाका. अशें हर एक तरान जेजूक ताळण जातच देवसार थोड्या काळाक ताका सोडून गेलो. देवाचे उतर हे वाकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, इटलीच्या एका ग्रेस्त कुटुंबांत एक चरको भुरगो जल्मता. तो वाडून येतना संवसार आनी संवसारी संगती ताका आकर्शीत जातात. ताच्या तरणाट्यापणार तो कुडीच्या कुशालायक आनी संवसाराच्या दादोसकायाक बली जाता. क्रमेन तो मिलिटरीक जॉइन जाता आनी थंयसर ताची 4 वर्सांची सेवा दिल्या उपरांत झुजेच्या बळार ताका कैदी करतात आनी बंदींत घालतात. आनी थंयसर तो बायबल वाचता. बायबल वाचून एका वर्सा भितर ताचें जिवीत संपूर्ण बदलता मात्र न्हय, तो एक आनीक नवो मनीस जाता. देवाचें प्रत्येक बेसांव ताका मेळटा, देवाची कृपा ताका लाभता आनीक देवूच ताका इगर्जेंत एक नवें कॉंग्रिगेशन, एक नवो बेस उक्तो करूंक ताका देणें दिता. आनी कोण जावन आसा तो तरणाटो आसिसीचो सान फ्रांसीस. मोगाच्या भाव भयणीनो, ह्या तरणाट्याच्या जिवितांत ही बदलावन कशी घडली? खंडीत जावन देवाची कृपा, देवाचें देणें, देवाचें आपोवणें, तितलेंच न्हय, ताचें स्वादमन, सेल्फ कंट्रोल, त्या वरवीं मात्र ताका तें साध्य जालें. सान पावलान तिमोथेकारांत बरयल्ल्या 2ऱ्या पत्रांत 1 अध्याय वळ 7 आमकां आयकोंक मेळटा, देवान आमकां भियोंक करता तो आत्मो दिवंक ना, आमकां बोळवंत, मोगाळ आनी स्वाद मनाचो आत्मो आमकां दिला. आमचे थंय ती सकत आसा, आमी ती उपाय करूंक जाय आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत. देव एक पटी आमकां देवनें दिता, ताच्या उपरांत सोडून घालिना. तो केदाळें आमकां दिवनूच आसा. आमी मात्र देवाक सांडटा, आमी संवसारी संगतीक लोबदोन आमी मुखार वेता. त्या दाळा देवा दावन आमी वेगळाचार जाता. आमी पळया जेजूच्याच जिवितांत, आयच्या वांजेलांत आमी आयकलें, जेजू जॉर्दान न्हंयत
जो हांव जावन बाप्तिस्म कान घेवंक थंयसर वेता आनी तो बाप्तिस्म स्विकार केल्ल्या वेळार सर्गीन धांवन स्पिरीट संत परवेच्या रुपार ताचे देंवन येता आनी तांणी आयकल्ली ती उतरां हो जावन आसा म्हजो मोगासो हाका तुमी आयका. तो स्पिरीट ताणें घेतल्या उपरांत जेजून कितें केलें ताचें उक्तें जिवीत पब्लीक लायफ ताणें सुरू करूंक ना. तो आरण्याक वेता थंयसर मागण्यांत आनी प्राजितान तो 40 दीस आनी 40 राती तो करशिता. कित्याक तें स्वाद मन जोडूंक सेल्फ कंट्रोल अक्वायर द सेल्फ कंट्रोल आनी त्या दाळा सगळें ताचें काबार जावना. त्या दाळा येता जेवसार ताका नाडूंक. त्या दाळा आमी देवाची खुशी करूंक प्रयत्न करता गे देवाच्या खुशे प्रमाणे जिवंक आमी प्रयत्न करता गे त्या दाळा खंडीत जावन जेवसार लागींच आसा. तुमी आयकल्ली संगणी जावन आसा कोमेंदाच्या हरी एका नळ्याचेर एक देवसार आसा म्हण. देवसार आमकां सदांच नाडटा आनी ह्या जेवसारान जेजू कितें केलें 40 दिसां उपरांत तो म्हणालो तूं बुके लाय हांगासर फातर आसात ते तूं उंडे कर. तो बुलोव ना आनी जेवसारान ताका सोडूंक ना. परतून ताका देवळाच्या वयर पिनाकलाचेर त्या तोरीचेर आपण व्हरता आनी सांगता तूं हांगाच रावन वूड आनी तुजें देवपण दाखोवन दी. तुजे आंज बडवे तुका येवन धरन तुका बदळती दितले म्हणून. थंय तो बुलोव ना. तितल्या ताणें सोडूं ना. परतून तो एका गुड्याच्या तुदयेक ताका आपण व्हरता आनी सगळो संवसार तो दाखयता आनी सांगता वो संवसार म्हज्या स्वाधीन आसा. जर तर तूं म्हाका मान करशी तूं नामान करशी म्हजे मुखार दिमी मारशी हांव हें सर तुकाच दितां. थंयसरी तो बुलोव ना. मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत संवसारी संगती खातीर संवसारी संगती आकर्शीत जाल्ल्या वेळार कितले बटी आमी बोलता आनी देवाक सणता. आमी पळयता जेजून हें स्वादपण जोडलें तें बरें करूंक मात्र न्हय तें बरें करूंक की न्हयच पातकां जावन पयस रावंक पातकी सैमात जावन पयस रावंक तें स्वादमान ताणें जोडलें न्ही. बरें करूंक की ताणें तें उपेग केलें. ताच्या उक्त्या जिवितांत आमी पळयता बुकेल्ल्यांक ताणें खावंक दिलें कुड्ड्यांक ताणें पळयशें केलें थोंट्यांक चलयशें केलें मोन्यांक उलयशें केलें आनीक सैतान लागल्यांक सोडयलें आनी मात्र न्ही मेल्ल्यांक सयत ताणें त्या फोंडान जावन उठयलें. तें ताचे जिविताचो पयलो भाग जावन आसा. परतून आमी पळयता कशें तो देवाक ताच्या बापाक सदांच गलतीमान जावन जियेलो गे म्हणून. ताच्या जिविताचें दुसरें दृश्य जावन आसा कालवार दोंगरार. आमी तें पळयता लुकाच्या 22व्या अध्यायांत वळ 40:2. थंयसर जेजू तो रडता तो घामेता रगतान तो बुडता आनी बापा लागीं मागता बापा म्हजे जावन ही खास तूं पयस कर ही नालिसायचें मौन म्हजे जावन पयस कर. पूण कितें म्हणटा तो न्हय म्हजी खुशी बापाची तुजी खुशी जावं. कितले कस आयल्यार कितले ताणें भोगूंक आसल्यार तो आपणाच्या कुडीच्या ओडणेक बली जायना देवाच्या कुशेक तो बली जाता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो आमच्या जिवितांत आमी एक सक्सेसफूल मनीस जायचे जाल्यार आमच्या जिवितांत आमी जीक जोडी जाय जाल्यार आमी स्वाद मनाचे मनीस जाय. कित्याक स्वाद मन पवित्र आत्म्याचें फळ आनी पवित्र आत्म्याच्या बळान जियेतल्यांक मात्र तें साध्य जाता. गालतकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांग पावलो 5व्या अध्यायांत वळ 22 आनी 23 सांगता कसली जावन आसात म्हणून फळां पवित्र आत्म्याची. ती 9 फळां जावन आसात मोग संतोष समाधान सस्निकाय दयाळाय बरेपण विश्वासपण बळेपण आनी स्वादमान. केदाळ स्पिरीट संत आमचे थंय देंवता देवाची कृपा आमचे थंय आसा. त्या दाळा
आमकां धैर्य बळ आनी हे शर शेगून आमचे जातात. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचें जिवीत यशस्वी जायचे जाल्यार, आमच्या जिवितांत सक्सेस येयचो जाल्यार आमी दोन संगती केल्यार पुरो. पयलें, आमी स्वादमनाचे मनीस जायचे आनी दुसरें, आमी जायचे मागण्याचे मनीस. मनशा सैमांत आमी जियेत आसतना हर एका मनशाच्या जिवितांत एक मनजात आसा. ती मनजात कितें करता? आपल्याच्या कुशलायक, आपल्याच्या दादोसकायक आमकां वडणी दिता. कुडीच्या कुशलायक, खानाक, पियोन्याक, रागाक, मोसराक, हग्याक, हर एका ह्या वायट करण्याक ते आमकां वडणी दिता. त्या वडण्या जावन आमी भायर सरोंक जाय. आनी ह्या संवसारांत आयच्या दिसांनी आमी आयकोवचें स्लोगन जावन आसा, कितेंय कर, कशेंय जिये, संतोश बरी जा. खरो संतोश संवसारी संगतींत आटापून ना. बुद्ध सांगता, मनशाची आशा जावन आसा सर दुखांचें मूळ. जर तर आमचे ते लेखावरती आशा आसा तर आमकां ह्या स्वादपणान जियोंक आनी तशेंच देवाच्या कृपेंत जियोंक कस जाता. तर आज आमी एक निर्धार करया, आमी स्वादमनान सेल्फ कंट्रोल पर्सन्स वी मस्ट बी. दुसरें जावन आसा, आमी मागण्याचे मनीस जाय. जेजूच्या जिवितांत आमी पळयता, तो ताच्या उक्त्या जिवितांत जायतें बरेंपण करीत गेलो. सकाळीं जावन सांज म्हणसर दुसऱ्या हळड्यांक आनीक टावनाक ताणें विजीट दिली. पूण सकाळीं उठोन आनी संजेच्या वेळार तो मागण्यांत करशितालो. थोड्या दिसांनी सगळी रात ताणें मागण्यान करशिली. कित्याक ताची एकच आशा जावन आसली, हर एका घडये, हर एका संगतींनी हांव बापाचीच खुशी करतलो म्हणून. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या जिवितांत, हर एकल्याच्या जिवितांत आमी मागण्याचे मनीस जायचे. आमच्या कुटुंबांत मागणे आसा जाय. केदाळ थंयसर मागणे आसा गे, थंयसर देवाची कृपा सदांच कंटिन्युअसली इट फ्लोज. सांत जुआंवच्या अध्यायांत 15व्या सांत जुआंवच्या वांचलांत 15व्या अध्यायांत जेजूस सांगता, हांव जावन आसा दाखवाल आनी तुमी जावन आसात फांटे. म्हजे विने तुमी कितेंच करूंक शकचे नात. क्रिस्ता विने आमी कितेंच करूंक शकचे ना. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत कश्टांच्या वेळार, अनवरांच्या वेळार, पिडा शिडा आमकां बेत आसतना, दुसऱ्यांनी आमकां नेगार केल्ल्या वेळार आमी भिवचे नाका. आमी सांगत जाय, आय एम नॉट एलोन, हांव एकलोच न्हय, म्हजे सांगता क्रिस्त आसा. जर तर क्रिस्त म्हजे थंय आसा, कोणेंच कितेंच करूंक म्हाका तांकां साद जायना. दुसरें आमी सांगत जाय, आय कॅन डू दीस, म्हाका हें साद जाता, हांवें हें करियत. जर तर आमच्या सर युवजनांनी असलो एक निर्धार करून तांचें जिवीत ते सुरू करतात जाल्यार तांचें जिवीत खंडीत जावन नन्न जाता. आनीक ते आमच्या सामाजीक आनी आमच्या इगर्जेक वर्तें देणें जाता. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आज आमी ह्या विशयान नियाळ करतना आमी स्वादमनाचे सेल्फ कंट्रोल पर्सन जावंक प्रयत्न करया, मागण्याचे मनीस जावंक प्रयत्न करया. तसो जेजू आमकां ताच्या आशिर्वादांनी बरोवन दी. आमेन. Kalsa hamci munasır
म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर्पद्युदरा देव बापाक मानता तसलें जा म्हणून मागात. बलिदान आपल्या मनातून आणि आमच्या केसांच्या देवा सरळ स्फोट म्हणून घे. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हणून ताणेंच उदार मोगान आमकां बसयलां. तर ताच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी दयाळपणी मानून घे म्हणून आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नामी. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारोया. सर्वेस्पराक आमच्या देवा दिन मसोया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सपदेदरा आनी ससनाच्या देवा, सकाळी आनी सतय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वचूंक फावो हो कायदो नितीसांनी आमच्या फायद्याचो. ससनाक तो आमचो कोरो याजक निरंतरी भेटोवचो हो याज्ञ ताणें घडोवन दवरलो आनी आमची सोडून जोडचे खातीर आपणूच पयलो बली जावन ताका ताणें भेटवणी केली आनी आपल्या उडासाक आमी ही भेटवणी करची म्हणून ताणें आमकां आज्ञा दिली. आमचे पासून बली जावन भेटयली ताची कूड सेवन आमकां घटाय मेळटा आनी आमचे पासून वारयल्लें ताचें रगत पियोवन आमी निर्मळ जाता. देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सोदडबरा सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दळपरांचो सर्वेस्पोर तूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान. उंसर्गी तुका जेजे सर्वेस्पराचे नावे येता तुका जे. उंसर्गी तुका जेजे. बापा, खरोच तूं पवित्र. तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही दिनी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरोन सुसूंक वेच्या आनी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समीस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसोन समर्पणची. त्याच बरी जवान जातस ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्या आनी ससनी करारचें रगत पातकांचें बोक्सांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी समेस मनशा बसोत तें वारावतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. भावाचो गण भोगोतोया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवन बादाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सभा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शिवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता.
सर्वेस्परा आख्य प्रितमेचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आणि फ्रांसीस आमच्या बगेवन बापा पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या जगे वर्गा बराबर तिका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो दवरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्ट करीत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पड जडीत म्हाका मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुवार मरी देवाचे माये सांगाती भगेवन झुजे तिचो पती भगेवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सपदवेदान बापा सबंधन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुनंदरीची आज्ञा मनान धरून जेजून आमकां शिकयलें तें मागणें परतून आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येव. तुजी कशी सर्गा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणें पडून दिनाका. सर्वेस्परा सर्व वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सबसकाय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुडंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे बरोशान आत्रेतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकंदांतली वाटय. समिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुता मुळे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भवार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सोम्याची शांती आनी समाधान सदांच तुमचे सोबे आसूं. आमच्या माय मोगाचो गुर्तू जावन एकामेका शांती दिवया. देवाची शेळये संतोराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शेळये संतोराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संतोराचे पाप करतले आमकां शांती दी. मोगाळ भाव भयणीनो हो जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचें पाप करता ती. ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्ले आमी सुमेस्त भागी. सुम्या तुमचे प्रेमचे म्हाका फावना म्हज्या उपरांत सांगता लायक.
उबे रावया. प्रार्थूया. प्रितीवान बापा, तुझ्या पुताच्या नावाक मान दिवन सगळ्यांनी दिमी मोडची म्हणून तुवें येवजिले. ह्या तुझ्या मोगाच्या येवजणे पासून वो दिनमसनेचो यज्ञ संभ्रम म्हणून जेजूच्या नावान आटपलेली तुजी सोडून सगळ्या मनशांक पावय म्हणून आमी मागता. जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांत जिवंक आमकां फावो कर आनी मरतना तेंचं नांव विश्वासान उसारून सगर तुका सस्नाक वाकानूंक आमकां पावय म्हणून आमी प्रार्थीता. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. दया करून बसात. आज जेजू बाळकाच्या नोवेनाचो पयलो दीस. आयचे हे मिसाचे बलिदान भेटयल्ले ह्या जाग जावन आसात. फादर चार्ल्स सेरावो आमच्याच कॉवेंताचो वडील. ताच्या सांगाता दाव्याक फादर पायस जेम्स डिसोजा आमचे प्रोविन्शियल बाप आनी सांगाता उजव्याक फादर प्रकाश हे मीस सांगाता भेटयले जावन आसात. जर तर ह्या नोवेनाच्या दिसांनी खंयच्याय मिसाक तुमकां वाचूंक जाय तर तुमी मीस जाल्ले उपरांत तुमची नांवां आनी फोन नंबर आमचो कॉयर मेस्त्री सायमन त्या पंतार आसा कीबोर्ड खेळटा ताका तुमी मेळचे आनी तुमची नांवां तुमी रजिस्टर करची. सर्वांक बरो दीस मागता आनी जेजू बाळकाचे विस्तार आशिर्वादा तुमच्या वयर आनी तुमच्या कुटुंबाचेर आमी मागता. सर्व आमी उबी रावया आनी मिसाचो अकरेचो आशिर्वाद घेवंक आयती जावया. सर्वेस्पो तुमचे सोबे आसो. सोपदिदार देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचे ताची आशिर्वादा वतो. प्रागच्या बाळका जेजूचे नोवेन मनशांच्या भुरग्यां सांगता रावून सो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी जेजू मनशांचो येसांव जियेलो सर तरांच्या गरजांनी तो मनशां पावलो. पिडागून कन दैवीक वयस म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणेऱ्यान शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतांच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशां तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळोक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशिर्वाद दिता. भावा भयणी बाळका जेजूच्या वार्षिक फेस्ताक तयार जावन पयल्या दिसाचे नोवेन आमी आदारून आसा. ह्या घडये आमचे दोनी हात आमच्या काळजाचेर दवरया. दोळे धांबया. बाळका जेजून ताच्या पांया तळा येवन ताचे आशिर्वादां जोडूंक आमकां फावो केल्यान ह्या घडये आमकां समीत ह्या सुम्या समर्पया. आज आमी नियाळो विशय स्वादमना विशयांत आमी हर एक संगतीचेर जैत व्हरूंक सोकोंक पुरो. जर आमच्याच सैमाचेर आमच्याच जे कितें व्यक्तित्व आसा ताचेर आमकां दमन हाडूंक जायना जाल्यार सगळ्यांची कोण कितें फायदो. तर ह्या घडये जें कितें आमची अस्कतकाय आसा जें कितें आमचें उणेंपण आसा जें कितें आमकां अस्कतकाय आमकां सलवशें करता ताचेर जैत व्हरूंक बोळ मागे. आमकां हर एकल्याक आमचे अस्कतकाय कळीत आसा थोड्या मापाणपणी कळीत आसा ताचेर जैत व्हरूंक सोम्याचें बोळ मागा.
सांगातास पाळो जेसू तुजेर व्हड भरोसो दवरून आमी हांगासर आसा आमची सगळी मागणी तुका ह्या घडये भेटयता जायत्या जाणांक आमी मागता म्हूण बसयला आमच्या मागण्याचो आदार बसयला तांकां सुमेस्तां सुमया तुज्या आशिर्वादांनी बरें गांवांत तशें परगांवांत तशें तुज्या भक्तिकांक आशिर्वादीत कर सुमया वार्षिक फेस्ताक दायरे जावन नवें आदारतना तुजे विशेष कृपे तेणी हर एकल्याक फौज जावन दी प्रत्येक जावन ह्या संवसाराक भलायकेचें देणें दी सुमया ह्या कोरोना पिडेंत हांव सर्वांक निवार म्हूण मागता तशेंच सगळ्या भुरग्यांक तुका आमी समर्पिता ह्या सगळ्या संदिग्ध परिस्थितींत भुरग्यांचो फुडार कितें म्हणलें सवाल सगळ्यांक आसा सगळ्या भुरग्यांचो फुडार तूं आशिर्वादीत कर जेसू जी पिडेस्त भुरगीं आसा तांकां आपूण गूण कर सुमया अस्खद भुरगीं आसल्यार तूं बोळ जा जेसू सगळ्या युवासनांक आमी तुका समर्पिता सुमया प्रत्येक जावन जी युवासन आपणाचे सिंबाचेर जैत व्हरूंक आशेतात वायट संवयेंत हांव सुटका चडूंक आशेतात तांकां तुजें बोळ दी जेसू जायते युवजन विविध कश्टां समस्यांनी आसात जायतीं पंथावण तांणी फूड करूंक आसा जायत्यो संदी तांकां दोसतात बरें काम आशेवन आसात बरी सैरीक आशेवन आसात जायते जाणांचें काम गेलां फुडार कितें म्हणून चिंतून खंगाल चल्ली युवजनां जायतीं आसात जेसू ह्या घडयेक तुजो बरवसो तांकां फावो कर तुज्या सक्तीन भर सुमया फिल देम विथ होप Fill them with hope, Jesus. सांगतास सगळ्या काजारी जोड्यांक तुका आमी समर्पिता ज्या काजारी जोडी एकामेकां समजून घेवंक मोगान जियोंक कश्टतात एकामेकां ती मानस तपासा ल्हान ल्हान कारणाक लागून एकामेकां जावन पयस वचून चिंतात सुमया तांकां तुज्या मोगांत एक कर समजणेचें देणें दी सुमया जायतीं काजारी जोडी भुरग्यांचें देणें आशेतात तांकां भुरग्यांचें देणें फावो कर जेसू सगळ्या कुटुंबां आमी तुजें थंय उबारता प्रत्येक जावन ज्या कुटुंबांनी ना समाधान आसा बेजाराय आसा सुमया त्या कुटुंबांक समाधानाचे संतोशाचे देणें फावो कर आमची कुटुंबां सुमया तुजें थंय समर्पित आमच्या कुटुंबांनी तुजें समाधान रास करून दे सुमया सगळ्या पिडेस्तांक तुजें थंय उबारता प्रत्येक जावन विविध रितीच्या पिडे शिडेक कश्टांक समस्यांक सांमटलेल्यांक सुमया सुटका दी प्रत्येक जावन ह्या कोरोना पिडे शिडेत हांव संवसाराक सुटका दी म्हूण मागता आनी ह्या पिडे शिडेक वखद सोडून करून आसच्या सगळ्या संशोधकांचेर तुजी सुमया कृपा वत तांच्या मोदीक उस वाडय दी तांची जाणवाय वाडयचे जेसू आमच्या सगळ्यो गरजो तुका भेटयतना ह्या दिसांनी हांगासर येवच्या ह्या पुंतळाक येवच्या हर एका भक्तिकाक तुजी आशिर्वादां फावो जावन दी तुजो दैवीक मोग अनुभव करूंक फावो जावन दी जेजू तूं तांचे सांगत आसाय तांकां धैर्यान भरताय म्हणलें तांकां भोगूंक फावो जावन दे तुज्या उखललेल्या हातांनी सुमया हर एकल्याक तूं आशिर्वादीत कर आमचो गांव तूं आशिर्वादीत कर जेसू आमची सगळी मागणी तुका भेटयता सांगता आमी मागता हे भाग्यवान जेसू बाळका तुजी सर पदवी अजा पितरान उड्डापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दी उखललो आसता तुका पाकीन उलो मारतल्या सक्तान दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी बर आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजे बुशी सगाड जाता तशी संवसारांत जावं आनी देवाचो पूत मनीस जालो नमान मुरी कृपेन बरले सुमी तुजे संगता श्रेम भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉलचे कुशें जेसू आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचे बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे जेजू बाळका आमचे जिवीत तुजे हातीन समर्पिता तूं आमचे थंय आसाय आमचे लागीं आसाय म्हणल्यार बरोवशान हे मागणे तुका आमी भेटयता हे अजपांच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर हे काकुलीची दिस्त घाल म्हूण तुजे मुखार सत्परून आमी मागता तुजे इतले बिरमोतीन बरोवले मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकार सुदी आनी इतल्या यत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवं दी काड आमचे इले सर कश्ट आनी निरासपण तुजी कुमक आनी बुसवण आमकां धाड बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगता आमी तुका वर्णुच्या सदां सर्वदा आमेन अर्घ मागणें भेटोवच्या पयलें हांगासर जायते युवा जाण आसात
आज आमी युवा जनां पासून मागता युवा जनांनो मुखार या आल्तारी लागके दिमे घाला तुमचे खातीर ह्या घडी आमी मागता बेगी या तिके डिस्टन्स दवरून दिमे घाला हांगासर ह्या युवा जनां खातीर मागणें भेटयतना जी युवा जनां तुमच्या घरांनी आसात कुटुंबांनी आसात जी युवा जनां गांवांत परगांवांत आसात तांकां ह्या घडये बाळको जेजूच्या गोळवंत हातांनी समर्पिया तोच बाळो जेजू ह्या सक्कड युवा जनांक आशिर्वादीत करून दी सक्तेन बरोवन दी म्हणून मागया युवा जनो हात सोडा उरली सक्कड ह्या युवा जनां खातीर पळय सकाळच्या वेळार पयस पयस तावन इतली जनां हांगासर आयल्यात हाचे बराबर जायते युवा जन गांवांत आसात परगांवांत आसात तशेंच विविध जाग्यांनी आसात जायते युवा जन कश्टांत आसात युवा जन तुमचे सगळे इरादे ह्या घडी बाळो जेजू समर्पिया बाळो जेजू ह्या घडये सर युवा जनांक तुजे थंय आमी उबारता सगतच ज्या युवा जनां पासून तो आमी ह्या घडये मागोन आसा सक्कड युवा जनां तुज्या बोळवंत हातांनी समर्पिता सुमया तुजे मुखार बाबार्थान ती हांगासर आसा ताच्या काळजामणांनी साहित्य अत्रे घेवन ती हांगासर आसा जिवितांत साहित्य सोयीत जोडल्यार साहित्य सवालां तांच्या मुखार आसात सुमया तुजे विने फूड करून दी सक्षिनाथ सुमया तुजी मजत आशेवन ती हांगासर आसा तुज्या बळान तुज्या सत्तेन भर सुमया कितेंच उणेपण तांकां दोशीना जावं दे कसली सहजगत काय तांकां दोशीना जावं दे खंयच्याच सलवणे ती सामटना जावं दे पगार तुज्या आशिर्वादांनी सुमया ती बळवंत जावं दे जी कितें तांची स्वप्नां आसात तांची योजना आसात ती पोताक पावय जेजू पोताक पावय ताचो फुडार आशिर्वादीत कर सुमया जायती जनां बरो जिणी सांगाती बरी जिणी सांगातीन मेळो दी म्हण आशेतात तांकां फावो कर जेजू जिवितांत फुडें वता आसतना खंयच्याय वायट सवयांक ती सांपडनाशें तांकां सुरक्षीत सांबाळ जेजू ताचो फुडार आशिर्वादीत कर सुमया तांच्या फुडार तुज्या आशिर्वादावरी संतोश बरी जावं दी जेजू जे कितें तांच्या जिवितांत सलवणेची गणितां येवंक आसात ती पयस सरून दी सोम्या जी निराशेची गणितां येवंक आसा ती पयस सरून दी जेजू तुजी आशिर्वाद तांकां फावो जावं दी जे कितें तांकां दोसता त्या संगतींत सुटका दी जेजू आपणाचेर स्वागमन आपणायचें म्हण ती आशेतात ती सकत तूं तांकां फावो कर जेजू सक्कड युवा जनां तुज्या पवित्रत्म्याच्या सक्तेन बरं ह्या वरवीं भावार्थ धैर्यान जियोंक तूं तांकां फावो कर जेजू ही युवा जनां कुटुंबांत जियेतना काम करच्या जाग्यार समाजांत आसतना साहित्य तांणी फूड करूंक आसा साहित्य संगती समजून घेवंक आसात साहित्य संगतीक तांणी जें कितें बरें कितें वायट तें समजून घेवंक आसा तें देणें फावो कर जेजू ह्या युवा जनांक सोडिनाका सोम्या तांकां सोडिनाका जेजू तुज्या बळवंता तांणी तांकां सांबाळ तांकां समाधान दी संतोश दी आशिर्वादीत कर जेजू ह्या युवा जनांच्या देण्या पासून तांकां फावो केल्या आशिर्वादा पासून बाळका जेजून आमचेर उतरल्या आशिर्वादा पासून अर्गां दिवन सांगता आमी मागया हे भोव उदार बाळो जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा तुवें आमकां दया केले त्या व्हडा उपकारां खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितेल्या तूं जावन आसाय आमचो देव रचणारांनी सांबाळणार आमची सगळी पातयेनी तुजेर आमी दवरता तुज्या अजपांच्या इमाचे मारिफाक तुजी भक्त सगळ्यान विस्तारून दी सर लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दी आनी तुजे कळनांतली दैवीक मजत सोडून दी स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू आमेन सुमे जेजू क्रिस्त तुमचे सुवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करूं तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो तुमचे वयर तो रावो तुमचेर तुमच्या कुटुंबाचेर हांगासरच्या युवा जनांचेर तुमच्या सर वावराचेर भुरग्यां बाळांचेर आपले आशिर्वाद घालो जो बापा आनी पवित्रत्म्या सुवे जियेता आनी राज करता ससनाच्या ससनाक आमेन Namaste.
वाचलो आयलो भक्ती नुते मोगान वाढलो देवा कुशीत वाटो जालो नामान तुका जेजू बाळका नामान तुका मुये सारका नामान तुका जेजू बाळका नामान तुका मुये सारका मुगाळ पुत्रा सोये आमकां मुया आशीर्वाद प्रसादी करून और आमकां आमच्या देवा आमच्या अंधस्मरणांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.